रायस कुकरान म्हणटा हाफ kg ग्रीन पीस हा ड्रायड सोक केलेले हांवें. सो हाल्या मॉर्निंग म्हणल्यार बरी चोण्या भाजी कोत्तलें हांव पोटेटो आनी कोरिएंडर घालून शाकोती मसाला टायप अर्लियर रेसिपीन केली तो ही शेअर. आनी 2 पॅकेट चिकन न्हू हॅश ब्रावन हा चिकना भाशेन दिसता भायल्यान पूण हॅश ब्रावन चिकन नागेटा भाशेन दिसता भायल्यान पयल्यार पूण बरयलेलें हा हॅश ब्रावन 2 बायट्स 2 पॅकेट्स हा. ओके एअर फ्रायन क्विक एंड इजी. सो 2 पॅकेट्स ओपन केला. एक ऑलरेडी फ्राय करूंक हांवें म्हाका फ्राय करपाक जाय एअर फ्रायरान घालून चड जाता म्हणून हा एक पॅकेट दवरलां प्लेटीन आनी एक ऑलरेडी हा एअर फ्रायरान. आनी हाल्या चिकन गिजट करूंक जाय म्हाका. सो फ्रोज हांवें सो रातभर बरें सुंटलें सो भायर दवरूंक जाय म्हाका. ओके आनी हाल्यां करपाक जाय बरी चिली फ्राय. सो 1.5 kg कहें हा हें चिकन गिजट आनी एअर फ्रायरान ऑलमोस्ट हा हें म्हाजें हॅश ब्रावन. सो हें जाल्या उपरांत मागीर तें घालपा हा. ओके अशें जावं दी आनी क्रिस्पी मागीर ती दुसरी प्लेट हा पळय ती घालपा हा. बरें लागता आयज आनी एक वीक हॉलिडे हा न्हू भुरग्यांक. सो कितें हांव सोदता आयज डिनराक हें जाय म्हणूंक लागलें एस्तर. सो हें कोत्ता हांव. आनी हाल्याचें कुकींग म्हाजें हा ग्रीन पीसाची ड्राय पातोळ भाजी गोवन स्टायल आनी चिकन गिजट चिली फ्राय. म्हाजें बॉयल जालें म्हणटा बरें ग्रीन पीस 2 विसलान. आनी आतां फ्रायींग कितें आहा ती शाकोती टायप मसाला काडूंक जाय म्हाका. गोवन स्टायल पातोळ भाजी वीथ पोटेटो आनी गिजटूय हा सुटलां बरें फ्रोज आहलेलें आयज. आतां बरी क्लीन करूंक जाय म्हाका वॉश करूंक जाय आनी मसाला मॅरिनेट लावन दवरूंक जाय बरें पीसीस करून. ओके आनी शॉपिंगेक वोसोन येयलें हांव आमच्या थिंगासोर मेट्रो एक्सप्रेस आनी टील डेट शॉपार. सो म्हाका कोरिएंडर जाय आसली 1 बांच कोरिएंडर हाडला गिजटाक आनी पातोळ भाजीक चोण्यांक घालपाक आनी 1 स्लायस ब्रेड आनी 2 पोक पॅकेट हाडल्या ड्राय ते रेवडी आनी बनाना 1 बांच हाडला हांवें 1 बांच ऑलरेडी आहलो. सो आमच्या एस्तराक सकाळचें मॉर्निंग ब्रेकफास्ट केल्या उपरांत बनाना खाता तें आनी ही पयलींची बनाना आजताहली हाडली ती व्हंकली आजून आहा म्हाजी जावं ना बरी. आयज सिरप म्हाका आहा पळय ती म्हाजी गोंयची एक घेवपाक जायी. एक मेवली म्हाका आहली कबडीन. सो हिंगासोली म्हाका तितली लागोना. ही तोसेक म्हणटा ती बरी रसपेबरी फ्लेवर 2 टेबल स्पून घेवंक पडटा. घेता मातशी बऱ्याक पडटली घेल्यार फूल बॉटल हा ती म्हाजी कबडान आहली. हांवें उगडा आसूं ना पळोवपाक हांवें पयर ही हाडली आनी एक आजदाहली सिरप ड्राय कफ ही बरी हा पूण ती गोंयची हा ती पयली घेवन काबार करता नाल्यार एक्सपायर्ड जातली. हेजी लास्ट डेट लागून हा 2028 मे 2028. ओके सो हे पोटेटो एक बॅग हाडला 1.59 टील डेट. सो भाजयेक आनी हेका घालपाक म्हाका एक बीफ मिन्सूय कोत्तले जाल्यार पोटेटो हाडून दवरला हांवें घरान फ्रिजीन हा डिपान 2.99 श्रेडेड कोकोनट 2 बिस्कीट कुकीज आनी एक टँग ऑलरेडी काबार जाय दिला आमचें. सो 6.99 मेट्रो एक्सप्रेस ऑरेंज टँग आनी म्हाजो मिक्स पिक्कलूय काबार जालोलो 2.29. ओके सो हे धाकटेशें शॉपिंग कितें आहा तें करून येयला हांव. आतां म्हाका कुकींग कितें आहा तें करपाक जाय. ओके मागीर मेवता हांव तुमकां. बेगीन कोत्ता हांवें सॅटरडे न्हू जाल्यार संडे मिसाक वचोंक जाय. 3rd संडे 4 मीस हा आमच्या चर्चीन सेंट मायकल एंड मार्टीन हॉन्सलो 15 फेब. ओके म्हाजो ऑनियन म्हणटा बरो फ्राय करून जालो ऑनियन आनी सुर्या गरम मसाला चिकन एंड मटन आहा पळय तो आमचो इंडियन घातला हांवें 2 or 3 टेबल स्पून आनी थोडीशी चॉप्ड कोरिएंडर स्टेम्स हा तेच घातले हांवें. ते आहा ते चॉप केले हांवें बारीक लिव्स आहा पळय ती ही दवरल्या ती हांवें गिजटाक थोडीशी. आनी हें जावन आसा म्हाजें फ्रायींग केलां पळय तें भाजीक म्हाजी चोण्या भाजी कोकोनट ग्रेटेड मागीर जिरा पावडर
मागीर कोरिएंडर पावडर, टर्मरीक पावडर, चिली पावडर सगळें मिक्स करून बरें फ्राय केलां मातशें ब्रावन जावसर. आनी आतां मातशें थंड जाल्या उपरांत मागीर मिक्सरान घालपाक जाय म्हाका पेस्ट करूंक. आनी मागीर हें करपाक जाय म्हणटा मागीर डायरेक्टली हितून घालूं चण्या भाजयेनी. चणे बॉयल करून बरें जालें मातशें हितून कुकरान एटलिस्ट 2 विसल बरें सॉफ्ट जाल्या. आनी ऑनियन आहा तितून, करी लिव्स, कोरिएंडर, 5 or 6 ग्रीन चिलीज चॉप्ड आनी पोटेटो घाल्या चॉप करून. ओके. आनी ते हेचेंच उदीक चण्याचें आहलें पळय तें आनी एड करूंक हांवें. आनी मागीर डायरेक्टली मागीर हें घालतलें मसाला म्हाजो. ओके. हाय फ्लेमाचेर आहा गॅस. म्हाजो पेस्ट रेडी जाल्या उपरांत मागीर घालतलें हांव थंड जाल्या उपरांत मिक्सरान. आनी म्हाजें गिजट क्लीन करून रेडी दवरलां हांवें. आनी थोडेशें हें लायलां म्हणटा जिंजर गार्लीक पेस्ट, मागीर गोवन विनिगर, मागीर थोडीशी सॉल्ट, 1/2 टेबल स्पून. ओके. आतां उदीक एटलिस्ट 1/2 ग्लास एड करून 2 नाल्यार 3 विसलान काडूंक जाय. गिजटाक हांवें चॉप्ड केला 3 or 4 ऑनियन्स, थोडीशी गार्लीक. ओके. चॉप्ड गार्लीक आनी 2 or 3 टेबल स्पून ऑफ जिंजर गार्लीक पेस्ट, 5 or 6 ग्रीन चिलीज आनी थोडी करी लिव्स. ओके. आनी ही घालतलें कोरिएंडर. ओके. व्हेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी. आयची जावन आसा रेसिपी फकत गोवन पातळ भाजी विथ पोटेटो एंड गिजट. गिजट चिली फ्राय आनी गोवन पातळ भाजी आनी कांय ना. कंटिन्यूअस कफ येता म्हणटा सारकें त्रास जाता. काम लागून करूंक जायना तो हें कोत्ता आयज. कितें क्लोथ्स आहले ते भायले भितर हाडल्या. भायर बरी थंडी आहा. एटलिस्ट 2 or 3 डिग्री आयज. एक स्पून घेवन सिरप घेता नाल्यार चूड जातली म्हणटा. कितें आहा तें वॉश करून काडूंक जाय म्हाका. व्हेरी बॅडली येता थंडी. 2 टेबल स्पून पूण घेता नाल्यार जावपा ना थोडी बरी. आनी हे थोडेशें आहा म्हाजें एक डोबो काबार जाय तेलो. थोडेशें आहा टँग आनी ऑलरेडी न्यू डोबो हाडला तो ओपन करून दवरूंक जाय. एज ऑरेंज टँग मागता तेका लायक तें टँग पिवपाक. न्यू आहा तो आजून ओपन करूंक ना. मागीर कोत्ता ओपन. सो हें टँग करून दिता तेका आतां. आनी मातशें बॉयल जावन दी. आनीक पोटेटो आनी म्हाजे ग्रीन पीस चण्या भाजी आनी मागीर मिक्सर लायता सोमतो आनी पेस्ट करून घालता मसाला. नेविलान म्हणटा आयज पुजा स्वीट आहा न्हू थिंगा हॉन्सलो इस्ट स्वीटाचें बरें हाडलां पॅकेट. जेलेबी आयज वॅलेंटायन डे म्हूण स्पेशल. तेका केक हाडया म्हणलेली तो म्हणूंक लागलो जेलेबी चड खाता भुरगीं घरान. पयर कुयनीचो बड्डे जाता थिंगा आहा न्हू केक हाडलेली आहा स्ट्रॉबेरी. सो जेलेबी पीस एक एस्तराक आनी निस्तल आनी कुयनीक वत्ता बरो आहा क्रिस्पी सारकी फ्रेश आहा. 1 kg कोही हाडल्या तेणें. पयरूय 1 kg कोही हाडलेली काबार जाली आखी. तुमी केन्ना वचत जाल्यार हाडा म्हणटा थिंगा स्वीट बरें मेवता. पुजा न्यू शॉप. आनी ह्यो सुर्या मसाला म्हणटा मटन एंड चिकन एकदम बरो येता. इंडियन शॉपार मेवता आसतलो खंय. ह्यो चण्या भाजयेक घालून केलें. भाजी बरी जाल्या एकदम. आनी नेविलाचे फेवरेट गिजट हांवें पळय तो फ्राय कोत्ता. ऑनियन, गार्लीक, ग्रीन चिलीज, करी लिव्स सगलें. आनी म्हाजी चण्या भाजी ऑलरेडी रेडी आहा. आनी गिजटूय ऑलरेडी बॉयल जाला. 3 विसलान काडलां. उदीक आहा तें भायर उडयतलें हांव. चिली फ्राय करपा आहा गिजटाची बरें जाल्या बॉयल पिसीस. आनी पापड आहलें एक पॅकेट तें म्हाका फ्राय करून काडूंक जाय. बरें आतां जेवणा बारान पापड बरें लागता म्हणटा खावपाक. आनी हें फ्राय जाल्या उपरांत मागीर गिजट तितून घालतलें हांव फ्रायींग पॅनार. आनी थोडोसो गरम मसाला आनी भाजी एकदम बरी जाल्या सारकी रेस्टोरंट स्टायल. पातळ भाजी म्हणटा गोवन स्टायल विथ पोटेटो. आख्या घराक बरो वास सुटला इतलो बरो जाल्यार टेस्ट करून. ब्रेडांनी पुरी चपाती बरी लागतली खावपाक ब्रेकफास्टाक जावं डिनर जावं लंचाकूय. ओके. आयची कांय ना रेसिपी म्हाजी हीच आहा. पातळ भाजी आनी गिजट चिली फ्राय. आनी कितें आहा तें आयदनां धुवन काडटा मागीर रोखडो जालो लंच टायम.
आनी इतलें हा. जालें म्हणटा म्हाजें जेवण आख्खें रेडी करून बरी जाली गोवन स्टायल रेस्टॉरंट कही. पातोड भाजी विथ पोटेटो, शाकुती मसालाचो बरो फ्लेवर येयलोलो हा. आनी इट्स ऑलमोस्ट नाव लंच टायम. कितें आहा तें जेवणाचें रेडी कोत्ता, थोडी भाजी घालता. बरो वास येता. ग्रीन पिसां भाजी म्हणल्यार ड्राय एकदम बरी जाता, टेस्टी भाजी. ती चोणे मोटे आसता न्हू, ते छोले बरे लागता बेश्टे ड्राय विथ ग्रेवी म्हणल्यार ही बरी लागता खावपाक. सो कितें आहा तें जेवणा टायम जालो आतां. पापडूय फ्राय जाले म्हाजे, बरें जालें क्रिस्पी. आनी म्हाजें गिजर्टूय रेडी, बरें जालां विथ गार्लीक, ऑनियन चॉप्ड, मागीर करी लिव्स, कोरिएंडर. बरो येयला फ्लेवर आनी टेस्टी जाला. चपाती बाराबून, ब्रेडा बाराबून, रायसा बाराबून जाल्यार एकदम बरें खावपाक म्हणटा. बरो फ्लेवर येयला, टेस्ट करून बरें पयलां बरें यम्मी हा. सो गिजर्टूय रेडी म्हाजें, नायस गिजर्ट. चिली फ्राय इज रेडी. मागीर पापडूय रेडी, चोण्या भाजी रेडी, सगळें रेडी. आतां हाल्यार रेस्ट सुसेगाद उठोन मागीर हाल्यार चारां मिसाक वयपाची ब्रेकफास्ट करून. हें क्लीन करून काडली, आयदनां बाहलीं ती धुवन काडली. हें सगळें क्लीन केलें, सगळें ऑयल पडलेली ती कितें करी लिव्स मागीर मसाला कितें कोत्ता पळय तेन्ना मिक्सरूय धुवन काडलो. सो आतां हें जालें. आतां पयल्योच प्लेटीन घालून दवरता. सो हेणें सांगलां म्हाका नेविलान आपल्याक सेपरेट, मागीर एस्तराक आनी क्विनींग सगल्यांक 2-2 जलेबी घाल म्हणून, नाल्यार एकामेकाची हाता तीं भुरगीं आनी मागीर झगडपाक लागता. सो 2 एस्तराक, 2 क्विनींग आनी 2 इस्तलाक. म्हाका तितली लायक ना जलेबी खावपाक, हांव स्वीट चडशें स्वीट खावंक वचना. हें क्विनींग 3 जाणां आनी हें नेविलाक घाले हितून. आनी स्पेशल निस्तलाक दिता, ही डायनोसॉर प्लेट लायक तेका. सो दीस इज फॉर निस्तल, नायस डायनोसॉर प्लेट. ओके, हें कितें आहा तें आतां सगळें लंचाचें रेडी केलां हांवें. आनी एस अ डिजर्ट ही जलेबी हातेली ती. ओके, तेजी सारकी लायक जालें निस्तलाक. पार्टी म्हणून आहा तें क्विनीच्या बड्डेया दिसा सावन डायनोसॉर आहा न्हू हेजेरू, तेका लायक जालां. मॉन्स्टर कितें आहा तें. ओके, सो कितें आहा तें रेडी केलां आनी हें फ्रिजीन घातलां. उरलेल्यो आहा त्यो फ्रेश उरपाक. ओके, सो हें सगळें पॅक करून दवरता. कितें आहा तें कंटेनरान घालून फ्रायींग पॅनार आहा तें. ओके, चल मागीर मेवता हांव तुमकां. ओके, हॅलो, गूड मॉर्निंग एवरीवन. आयज ब्रेकफास्टाक कोत्ता हांव स्पेशल फ्रेंच टोस्ट. हाफ स्लायस ब्रेड हांवें यूज केला ह्यो, आनी हाफ प्लेटान आहा पळय. आनी थोडेशें दूद घातलां, एटलीस्ट 2 ग्लासीस ऑफ मिल्क, होल मिल्क. आनी एक घालतलें हांव बीट करून आनी बरें मारतलें तें मिक्स करून हितून एग आनी मिल्क. आनी म्हाजी फ्रायींग पॅन ऑन हा. सायड बाय म्हाजी चाय हा गॅसीर. ओके, 1 कप काडलेलें हांवें आनी मातशी बॉयल करून दवरलें हांवें. थोण जाली रोखडी. आनी फ्रायींग पॅन ऑन हा म्हाजें हाय फ्लेमार. ओके, आनी थोडीशी ऑयल घालता. एज मॉर्निंग एस्तर म्हणूंक नाल्यार आय वॉन्ट फ्रेंच टोस्ट, सो थोडीशी ऑयल घातल्या. आनी आतां हे स्लायस ब्रेड हांव मिक्स करून तांतीं आनी दूद हे दोनी मिक्स करून हे डीप करपा आहा स्लायस ब्रेड. ओके, 1 by 1 आनी फ्रायींग पॅनार घालपा आहा. ओके, व्हेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी आनी ब्रेकफास्टाक बरें मॉर्निंग. ओके, आनी थोडीशी एड शुगर करपा आहा. शुगर मातशी सुबेज घातल्यार टेस्टूय बरो येता. ओके, एटलीस्ट 4 or 5 tablespoon. ओके, शुगर मिक्स करुया आतां. शुगर मातशी सुबेज जाल्यार टेस्ट बरो येता. ओके, 1 2 3 4 5 6 पुरो 6 असो फ्लेवर आनीक बरो येता. ओके, सो स्टार्ट कोत्ता. कितें आहा तें आनी एगूय बीट करून घालता. ओके,
माझे फ्रेंच टोस्ट रेडी हा म्हणटा बरे क्रिस्पी आणि यम्मी जाल्यार विथ शुगरान बरो फ्लेवर येयला आनी विथ मिल्क अँड एग. सो बरी जाले. हाफ अ स्लायस ब्रेड कहो यूज जालो म्हाजो आनी म्हाजी चाय रेडी हा हिंगा. सो दीस इज डन. आणि आनीक स्लायस ब्रेड हा विथ मिल्क शुगर अँड एग आनी थोडीशी ऑयल घातली हांवें आनी हाय फ्लेमाचेरूच दवरला गॅस. मातशें बेगीन जावपाक आनी क्रिस्पी बरी जाता ऑयल मातशी सुबेज घातल्यार. ओके, व्हेरी इजी अँड सिंपल रेसिपी फॉर ब्रेकफास्ट एंड ऑल. ओके, थोडी बादाम काडटा अर्ली इन द मॉर्निंग. आमचे 4-5 बादाम दापुणी एवरी डे खाल्ल्यार बरी हेल्थाक. थोडी क्विनींग दिता आनी निस्तलाक हेच तर हांव वचना तितलें. नेवील चोडसो कॅज्यू नाटू खाता. ओके, चल कितें आहा तें रेडी कोत्ता बेगीन बेगीन. ब्रेकफास्टाचें जालें म्हाजें फ्रेंच टोस्ट. 5-2 मिनटांनी पोत्तुपा हा जायत येयलें. बरें जाल्यार हो रेड कहो ब्रावन कहो कलर येयलो न्हू म्हणटकूच पोत्तिवपाचें. ब्रावन कलर कहो येयना न्हू जाल्यार पोत्तिवपाचें न्हू. मातशें शुगर सुबेज आहली हेका लास्ट रावंड घातलो न्हू हेका मातशी शुगर सुबेज आहली देखून तो भायल्यान लेयर मातसो शुगर टायप येयला ब्रावनीश कहो येयला. अशें कांय ना जालें ऑलमोस्ट इट्स डन. मातशें जावंक ना तितलो क्रिस्पी या बरो जाला. असलो लेयर कहो येयलो न्हू शुगराचो कहो सारको बरें जाता क्रिस्पी आनी बरें आसता स्वीटनस. हांवें टेस्ट करून पळयला. सो एक उरला जावपाचो जाली. इट्स ऑलमोस्ट डन. ओके, मातशें फाटल्यान जावपाक जाय न्ही दुसरे सायडीन. सो फ्रंट इट इज डन. ओके, व्हेरी इजी. तुमी केन्नाय ट्राय करून पळोवया. ओके, कम आतां वयता म्हणटा आमी घरा. मीस जावन 3rd संडे मीस जालें न्हू सगळीं बाराबोन गेलीं. निश्तल, नेवील, एस्तर, क्विनी, हांव. पावस बरो येवन गेलो म्हणटा मिसाक आसतना. वेट आय वील होल्ड यू. आतां क्विनी हा मिस क्विनी हा हे पळय हातीच्या सोडून म्हणटा भिरान दिसता. बरो कशी वॉटर इज दे बाबा. वेट एवरीवेअर. बरो पावस येवन गेलो आतां कांय ना पावस. घरा वयता सुसेगाद आख्या गुदीक हा पळय. या सी वॉटर इज दे बाबा. वेट see you want to go there? Okay, go one. Here there is water. There is one step. You can go on the step and come. You like there to go? No, just wait there. Here, wait. Here. पाऊस म्हणटा बरो येयलो. मोदें वसत भिरान दिसता. हे पळय तेका हिंगा लायक उबें रावपाक. Come here. This side. You want to stand no here? Come stand. Come, see. Jump now, jump. Go on the side now. Come. Hold my hand, re Baba. Hold my hand. I will take you. Come. We'll go slowly. Come. बरो पावस येयलो मरे न्हू. उदीक हांवें पळय आख्खे भितर कांय गमोंक ना. आतां केन्ना हा 15 मार्च न्हू. कम. Hold my hand, Baba. Come. Go slow. Don't stamp in water. You put nice cherry dress. It will get dirty. On her birthday. Yeah, it will get dirty if the water comes on the dress. See. Go side by. Nistal was behaving very nice in the church. Queenie also. Queenie, how many cookies you ate? I ate 3 cookies. 3 cookies. She was hungry. Come. थोंडी बोरी हा
It's time to hold in my hand, Queenie. Come. What is there? Come. It's dirty. Don't touch the stuff. Come. एका लिपस्टिकूय लावंक टायम मेळूना काजलूय लावंक टायम मेळूना टायम जातलो म्हणून मिसाक बेगीन बेगीन गेलें भुरग्यांक लेकयता न्हिसयता म्हणल्यार टायम जालो रोखडो वॉट हॅपन या गो वन सायड वेट हियर इज युअर टर्न ओके टू गो वन सायड आफ्टर 5 minutes I will hold you slow पावस येयल्यार भिजतलें आसलें म्हणटा आख्खें हे जॅकेटीर पावस उरना हे रेनकोट टायप जॅकेट आसल्यार पावस सुट्टा दिसाक म्हण बरी दिसता म्हण घाली ग्रीनू कांय घालूंक ना ते दिसा क्विनीच्या बड्डेक घालें तें घालां सेम काम या गो चल घारा पावत येयली हांव आतां मातशें रेस्ट घेता 2 सेकंडान ओके जाली मिसाक साण येयली घारा पावली आमी सोमतें शॉपिंगूय करून हाडलें घरा कडेन म्हणटा हाल्यानी वोसोंक मॉर्निंग टायम लागतलो आनी शॉपिंग हें करपाक आतांच बरें पडलें मिसाक साण येयल्या उपरांत सांजचें कित्याक मॉर्निंग ब्रेकफास्टाक म्हाका हाल्या एग्स भुर्जी विथ ऑनियन करूंक जाय नेवील म्हणूंक लागलो बेकन नाका हे पावटी सो एग्स भुर्जी विथ ऑनियनूच कोत्ता हांव एग एंड ऑनियन आनी ग्रीन चिलीज ओके एंड विथ ब्लॅक पेपर पावडर सो एक फॅमिली पॅक हाडला 6.99 eggs trays 30 medium eggs okay 25th Feb 2026 expired 25th Feb 2026 expired सो त्या पयलीं जातली काबात ती कित्याक तांती चड लागता आमगे ब्रेकफास्टाक एक स्लायस ब्रेडूय काबात जालोलो हाडलो एस्तरान सांगलां आपल्याक हाल्या फ्रेंच टोस्ट जावो विथ मिल्क आयस केलोलो तो विथ शुगर एंड ऑल सो हाल्याय करपाक जाय फ्रेंच टोस्ट विथ एग शुगर एंड मिल्क आनी स्क्रम्बल्ड एग सो आनी हे 3 पॅकेट हाडला ही पोक आमगेर बरी खाता ती 1 2 3 आनी हे पावटी वायट चॉकलेट चिप्स हें हाडल्या कुकीज ते पावटी डार्क चॉकलेट आहली चॉकलेट सो हे पावटी वायट चॉकलेट हाडल्या आनी एक ऑलरेडी दूद आहा म्हाणे भितर होल मिल्क सो हें हाडलां 17 Feb एक्सपायर्ड पळय तें ओके आयज 15 Feb सो हाफ बॉटल आहा म्हा मिल्क हाफ एक बॉटल म्हणल्यार पुरो जातलें ओके हें धाकटेंशें शॉपिंग कितें करून हाडलां कितें आहा तें शॅर केलां तुमकां आनी म्हाजें केसर विथ मिल्क हांगा रेडी बरो कलर येयला केसराक आनी विथ मिल्क कित्याक लागून हांव न्हू हें करून गेलेलें कितें तें आमचें गरम दूद करून मातशें वॉर्म करून गेल्लें हांव कलर बरो येयला ऑरेंज विथ केसर सॅफ्रॉन ओके आतां बरें पिता हांव गरम आहा सारकें जीव सारको टायर्ड जाला आतां मातशें रेस्ट घेता कितें आहा तें डिनर प्लेट करून भुरग्यांची ओके पळयपा आहली आमी हांगा डोसान भायर पावस आहा म्हण येवंक पडलें घरा कितें डोसा चटणी इडली कितें खावन बा ओके च्या बा पियोन सो भायर पावस येयलो देखून येवंक पडलें घरा ओके चल बरें मागीर मेवता हांव तुमकां ओके